नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकाराच्या लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. आसगांव घर मोडपाच्या प्रकरणात नवो ट्विस्ट. आगार वाडेकर फॅमिलीची केस फाटी घेवपाची तयारी. समाज वावुरपी फ्युरियोज. आमदार डिलायला म्हणटा प्रकरणाचो निकाल लागपाकूच जाय. फोंड्या बुधवारा राती चोरांनी फोडली 12 दुकानां. पुलीस घटनास्थळार. घडणुकेचो पंचनामो. चोरयेचो तपास सुरू. राजधानी पणजेंतल्या प्रदूषणाचो डेटा आसा तरी खंय? लोकांक पडला प्रश्न. सेन्सर काम करतात की हे विशीं दुबाव? म्हापशेच्या अहमद देवडी खुंची हल्लो प्रकरणात आनीक 2 दुबावितांक अटक. दोगांयकूय बांदा महाराष्ट्रांतल्यान घेतल्या ताब्यांत. प्रवाह समिती जुलयात करतली म्हादय न्हंयची पळोवणी. कळसा बंडुरा सयत कर्नाटकाच्या हायड्रो प्रकल्पाकूय दितले भेट. दक्षिण आफ्रिकेन अफगाणिस्तानाक हारायत T20 वर्ल्ड कपाच्या फायनलीत केलो प्रवेश. 56 धांवड्यांचे आवाहन आफ्रिकेन सहज केले पुराय. आता पळयात खबरो विस्तारान. स्मार्ट सिटी म्हणजे फकत रस्ते आनी सोबीतीकरणच न्हय, जाल्यार माहिती तंत्रज्ञान ह्या स्मार्ट सिटीचो कणो. पणजे स्मार्ट सिटी मिशन खाला 180 कोटी खर्च करून गोवा इंटेलिजंट सिटी मॅनेजमेंट सिस्टम आल्तीन हांगा स्थापन केल्या. पणजी आनी पणजेच्या लागसारच्या गावांनी वेगवेगळे तरेचे कॅमेरा, राउटर आनी सेन्सराचे जाळे विणला. पळयात पुराय बातमी. स्मार्ट सिटीचो भाग म्हणून पणजे आनी लागसारच्या 6 जाग्यांचेर एअर क्वॉलिटी इंडेक्स मेजपा खातीर सेन्सर बसयल्यात. दोनापावल, मिरामार सर्कल, KTC बस स्टँड, GMC, पोरणे गोंय आनी रायबंदर ह्यो त्यो सुवातो. आनी हे सेन्सर हवेंतले कार्बन डायऑक्सायड, पर्टिक्युलर मॅटर, कार्बन मोनॉक्सायड, नायट्रोजन डायऑक्सायड, PM 2.5, लायट सल्फर डायऑक्सायड आनी नॉयस इतल्यो गोष्टी मेजता. आल्तीन स्थित इंटिग्रेटेड कमांड अँड कंट्रोल सेंटर खंय हो डेटा मॉनिटर करता. ह्या सेंटरा कडेन ही तांत्रीक म्हायती एनालायज करपाक एक्सपर्टायज आसा काय ना हो प्रश्न आसा. त्या शिवाय हो सगळो डेटा वेबसायटीर घालून सार्वजनीक केल्यारूच ताचो फायदो जातलो अशें लोक म्हणटात. हे सेन्सर खरेच काम करतात आनी तो डेटा खंय तरी स्टोर जाता काय ना हे कळपाक मार्ग ना. पूण एक गोष्ट अनुत्तरीत उरता ती म्हळ्यार जेन्ना उच्च न्यायालयान पणजेच्या प्रदूषणाची चाचणी करपाक लायली तेन्ना हो डेटा घेवच्या बदला गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्डान हवेचे प्रदूषण मेजपाक हांगा मोबायल व्हॅन कित्याक हाडिल्ल्यो? पणजे स्मार्ट सिटीच्या नामाचेर पणजे कितलेशेच प्रोजेक्ट चालू आसात आनी ऑलरेडी कंप्लीट जाल्या. आनी तातूंतलोच एक प्रोजेक्ट आसा जो सगळे गोंयचे पणजेचे पोल्युशन मेजर करपा खातीर आसा. एअर क्वॉलिटी इंडेक्स मेजर करपा खातीर एक इम्प्लिमेंट केल्लो आसा हो प्रोजेक्ट. इट्स अ पार्ट ऑफ अ लार्जर प्रोजेक्ट जो L&Tन इम्प्लिमेंट केला 180 कोटी रुपया खर्च करून. हांगा सगळे कडेन आनी हे जे एअर क्वॉलिटी इंडेक्स आसा ते मेजर करपा खातीर पणजे आनी सरावंडींग एरियेन भितर 6 अशे स्टेशनां बसयल्लीं आसा. हाचे भितर एक आसा मिरामार, आतां हांव हांगा आसा, हांगा एक स्टेशन आसा. त्या शिवाय दोनापावल एक स्टेशन आसा. पणजे बस स्टँडाचेर KTC बस स्टँडाचेर एक स्टेशन आसा. त्या शिवाय GMC, रायबंद्रा आनी ओल्ड गोवा अशा 6 जाग्यांनी ही एअर क्वॉलिटी इंडेक्स मॉनिटरींग स्टेशन्स बसयल्लीं आसा. आनी ही फाटल्या तांच्या स्मार्ट सिटी वाल्यांच्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे फाटलीं 2.5 वर्सां हे स्टेशन चालू आसा. आजवत ते हे डेटा मॉनिटर करता, पूण हे खंयच डेटा हो अवेलेबल ना. तांकां विचारल्यार तांकां कांय खबर ना. आनी ते सांगता की तांचे एक कंट्रोल सेंटर आसा ते खंय हो डेटा मॉनिटर करता. आतां इतलो पयसो खर्च करून आमी हे स्टेशन्स बसयल्या, ते इन्फॉर्मेशन जर लोकां कडेन पावना तर ह्या स्टेशनाचो कांयच फायदो ना. आनी ती खरीच हे जे मॉनिटरींग सिस्टम आसा ती चलता काय ना हे सुद्दां कोणाक कळपाक कांय मार्ग ना. सो खरें म्हणजे हे जर खरेंच जर ताचो फायदो जावपाक जाय जाल्यार हो डेटा आसा तो ऑनलायन येवपाक जाय, तेन्नाच ह्या डेटाचो फायदो जातलो. कारण इंट्रस्टींग गोश्ट म्हणजे हालींच हायकोर्टान पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक डायरेक्ट केल्लें की पणजेचे पोल्युशन लेवल चॅक करा म्हणून, जेन्ना रस्त्याचें काम चालू आशिल्लें. आनी तेन्ना पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक हांगा मोबायल व्हॅन हाडून दवरच्यो पडल्यो आनी हे मॉनिटर करपा खातीर सावंड पोल्युशन आनी एअर पोल्युशन.
जर हे जर फाटले 2.5 वर्सां हांगा जर ही मॉनिटरींग सेशन चालू आसा, एअर क्वॉलिटी इंडेक्स मॉनिटरींग सेशन, जाल्यार हो डेटा हायकोर्टाक कित्याक दिवना? आजवर ही एक तर स्टेशनां चलना, ना जाल्यार हो डेटा खंय अवेलेबल ना, कोण मॉनिटर करना, ताचो यूज कितें? असो एक प्रश्नचिन्ह आतां सद्याक लोक विचारपाक लागल्या की ह्या डेटाची जाता कितें? गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान सिनियर जर्नलिस्ट नीरज नायक. अहमद देवडी खुनशी हल्लो प्रकरणात म्हापशें पुलिशेन आनीक 2 दुबावितांक अटक केल्या. फाटल्या दिसांनी पुलिशेन ह्या प्रकरणात 3 जाणांक अटक केल्ली. मात कांय दुबावीत फरार आशिल्ले, तांचो सोद चालू आशिल्लो. मात आतां आनीक 2 जाणांक ह्या प्रकरणात अटक करपाक म्हापशा पुलिशेक येस आयला. म्हापशेच्या गणेशपुरी वाठारांत 30 मेक जाल्ल्या खुनशी हल्ल्यात अहमद देवडी हाका मरण आयिल्ले. पुलिशेन ह्या प्रकरणात 3 जाणांक अटक केल्ली, पूण कांय दुबावीत फरार आशिल्ले. मात आतां म्हापशा पुलिशेन लक्ष्मीनगर हावजिंग बोर्ड हांगा रावपी आनीक 2 दुबावितांक ह्या प्रकरणात अटक केल्या. नारायण उर्फ बाबू भालेकार आनी मुट्टप्पा उर्फ सनी निकोडे अशी तांची नांवां आसात. तांकां महाराष्ट्रांतल्या बांदा हांगासरल्यान अटक केल्या. गोमंतक टीव्ही खातीर म्हापशेच्यान रिपोर्टर स्नेहा हसोटीकर. म्हादय प्रवाह समिती 4 जुलय ते 7 जुलय मेरेन म्हादय न्हंयची पळोवणी करतली. 7 जुलयाक ही समिती कळसा बंडुरा आनी कर्नाटकाच्या हायड्रो प्रकल्पाकूय भेट दितली, अशी माहिती उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकारान दिल्या. तुम्ही आम्ही सगळे विशेष करून सगळे गोंयकार अपेक्षेन वाट पळयतले. ती म्हादय बेसिनची बेसीन जी आसा पळय म्हादय प्रवाह कमिटी, ही तांणी 4 तारखेक थारायल्ली आसा. आमकां सॉरी आनीक नंतर मागीर 5 तारखेक ते महाराष्ट्रा पोर्शन सॉरी गोवा पोर्शन जे आसा थंय पळयतले, विजीट करतले. ताजे नंतर मागीर 8 तारखेक परत मागीर 8 तारखेक तांणी प्रवाह कमिटीची मिटींग दुसरी मिटींग जी पळय अशे पद्दतीन तांणी तांचो हो प्रोग्राम तसो धाडिल्लो आसा. हातूंत ही पयलीच विजीट जाल्ली कारणान म्हादय बेसीन जे आसा पळय ते म्हादय बेसीनचे कडेन संबंदीत कशें उदकाचें वापरतात, खंय आसात, महाराष्ट्राचे कितले आसा, कर्नाटकाचे कितले आसा, सो 3 दिसांचो हो प्रोग्राम जालो. 8 तारखेर बेळगांव वतले, वता आसतना वाटेर कर्नाटका भितर कणकुंबी, खालसा आनी बंडुरा ही जे दोनूय नांवां आमकां सामके एकदम सगळे फॅमिलियर आसा. दक्षिण आफ्रिकेन अफगाणिस्तानाक 9 विकेटींनी हारयत T20 वर्ल्ड कपाच्या फायनलीत प्रवेश केलो. पयली बॅटिंग करतना अफगाणिस्तानान दक्षिण आफ्रिकेक 56 धांवड्यांचें आवाहन दिल्लें. प्रत्युत्तरांत खेळटना दक्षिण आफ्रिकेन हें आवाहन सहज पुराय केलें. पावसाच्या तडाख्यान बुधवारा दिवचलच्या मये वाठारांत एका घराचेर जाल्यार नार्वे वाठारांत टॉयलेटीचेर झाड कोसळ्ळें. 3 कडेन लायटीच्यो वायरी तुटल्यो. झाडांचे हे पडझडीत 3 लाखां परस चड रुपयांचे मालमत्तेची हानी जाली, जाल्यार नशिबान हेर कांयच वायट घडूं ना. बुधवारा दिवचलच्या वेगवेगळ्या वाठारांत वादळी वाऱ्या सयत उटंगाराच्या पावसान धुमशणां घाली. पावसाच्या तडाख्यांत कांय कडेन झाडांची पडझड जाली. मयेच्या केळपाय वाड्याचेर विठू माडकर हांच्या घराचेर आंब्याचे झाड पडून घराची मोडतोड जाली. जाल्यार नार्वेच्या मुड्डेर वाठारांत एका टॉयलेटीचेर झाड पडलें. नार्वे सयत वाठादेव आनी कुडचिऱ्या लायटीच्या खांब्यांचेर झाडां पडून लायटीच्यो वायरी तुटल्यो. दिवचलच्या उजो पालपी दळान मजत कार्य केलें. काल पावस पडलो न्हू, त्या पावसाक सगळो आंबो कोसळून पडलो घरांत. आणि आंबो पडलो न्हू तेन्ना आतां भायर वसल्यार कोण नासली. वसऱ्याक आमी दोगांय आसलेलीं गो बायलां. ती मातशी घरान पावली गेली म्हणून वाटावली आनी सगळ्याची आमची इबाड जाल्या घरान पळोवन. आतां पावसाक लागून तुमकां हे ना म्हणजे वस्त्र सबन हे जालो. वस्त्र सुबन गेलो आमचो. ते वस्त्र गेलो आनी सगळेच गेले. आनी ते कुशीक जे डेंजर झाड आसले ते मारते म्हणून तुमी कोणाक कळूंक नासले. सांगलेले ते तेणी कंप्लेन केल्ली म्हटल्यार तेणी कांय खावंक ना आनी कळोवंकूय ना हें करून. आतां तुमी सादारण म्हाका दिसता पळय सरकारा कडेन कितें मागतात? तेणी आमकां कितें मदत करपाची. राती पावस पडल्या कारणान हांगा भरपूर झाडां पडलीं. 5 ठिकाणी झाडां पडलीं. पयले नार्वे
माया कोडचिरे आणि वाटाडेव. पहिले मये कॉल आमच्या स्टाफान एक कॉल दिले आमकां घरार झाड पडला म्हणून आणि प्लस ते लायनीर पडलेले मागीर ते आमी गेले आणि एक्चुली वयताले आमी मया मुड्डीचे आमचे नारव्या पयलीं म्हणटा तें करुया म्हणून थंय पयलीं केले मागीर ते कंप्लीट केले आनी मागीर थंय गेले आमी आनी ते कंप्लीट केले म्हणजे ते पडलेले कशें कारण टॉयलेट प्लस तेजी खोप आसली गरीब बावडी आसली. खंयसर नारव्या हय नारव्या आणि माया मया ती बावडी गरीब उरली. तिचे एक 90,000 एक लॉस जाले आनी सेव केले आमी लाखभर रुपया. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. आसगावातले घर मोडून उडोवपाच्या प्रकरणाचो तपास गुन्यांव फाट्याकडेन दिला. मुख्य सचिव ह्या प्रकरणाचो तपास करता. ताचो अहवाल आयले उपरांत ह्या प्रकरणात घुसपिल्ल्या सगळ्यांचेर खर कारवाय करतलो अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. आसगावातले घर मोडून उडोवपाचे प्रकरण सीबीआय कडेन दिला. गृहमंत्री म्हणून कायदो आनी वेवस्था राखप हें आपलें काम आसा. यान फुडें असले प्रकार घडचे न्हय म्हूण ह्या प्रकरणात घुसपिल्ल्या सगळ्यांचेर खर कारवाय जातली अशें मुख्यमंत्र्यान सांगले. ते घर जे आसा पळय जशें आसले पयलीं तशें बांदून दिवपाची जबाबदारी सरकाराची. फाल्यांच्यान आमची टीम बी थंयसर वतली सर्वे करून बाकीचें सगळें काम करपाक 1-2-3 दिसां भितर सुरू जातलें. दुसरी गजाल ताची इन्क्वायरी जी आसा पळय ती चीफ सेक्रेटरी पूर्ण इन्सिडन्साची इन्क्वायरी पुराय करीत आसा. तिसरी गजाल ती केस जी आसा पळय त्या पुलीस स्टेशनांतल्यान ती केस क्रायम ब्रांचे कडेन शिफ्ट केली सो दॅट खंयसरूच कोणाकूच म्हणजे मात सुद्दां बोटां दाखोवपाचो चान्सीस दवरचे ना. त्या हितून कोण कोण जितके इन्वॉल्व आहा पळय तितक्यांचेर रिपोर्ट एकदा येयल्या उपरांत स्ट्रिक्टली एक्शन जातली. चीफ सेक्रेटरी इज डुईंग रिपोर्ट थॉरोली रिपोर्ट करीत आसा. एकदा चीफ सेक्रेटरी रिपोर्ट केल्या उपरांत जो कोण इन्वॉल्व आसलो ओके ताजेर स्ट्रिक्ट जितकी जाता तितकी स्ट्रिक्ट एक्शन जी आहा पळय ही सगळ्यांचेर जातली. अशा पद्दतीचो इन्सिडन्स ह्यान फुडें हांव सहन करून घेवचो ना. हांव सांगता बींग अ होम मिनिस्टर हांव ह्या विशयाचेर एखाद्या गोंयकाराचेर केन्ना धंदे जावचो ना. म्हणून तर राती म्हणजे काम सगळें सुकून घरा वयता आसतना ताच्या घरा कडेन गेलो. आमचे लोकल MLA दिलायला रघुय ते आशिल्ले बाकीचे रिपोर्टर्सूय आशिल्ले. हांवें स्ट्रिक्टली पळयल्या उपरांत हांव ताका सांगूनय येयला की तुजें घर परत आसा तशी बांदून दिवपाची जबाबदारी सरकाराची आसा. लिगल कितें म्हणजे जमीन कोणाची कोणाचो रायट लेट दॅम सी इन द कोर्ट दॅट इज नॉट अवर मॅटर. ओके लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन मेंटेन करप किंवा बाकीच्या अशा पद्दतीचो इन्सिडंट जावचो न्ही. पण आपली जमनीचो रायट कोणाचो कितें तें एक तर त्या प्रत्येक खंयच्या कोर्टाक वचून तें पळोवपाचें तें कोर्टान कितें ऑर्डर दिता तें दॅट इज डजंट मॅटर. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या आश्वासना उपरांत भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी आसगांवा वचून घराची पळोवणी करून मेजमाप घेतले. पर्वरेच्या उड्डाण पुला खातीर ट्रॅफिक मॅनेजमेंट आराखडो तयार केला. बेगीनूच हे काम हातांत घेतले आनी 2 वर्सां भितर उड्डाण पुलाचे काम पुराय करतले. बेकायदेशीरपणान जमीन हातासपाच्या प्रकरणाचेर आयोगान दिल्ल्या सुचोवणे प्रमाण कायद्यात बदल करतले. नो मॅन्स लँड सरकारा कडेन येतल्यो जाल्यार हेर बाकीच्या प्रकरणाचेर सिंगल कोर्टान केशी चालू उरतल्यो. मिनिस्टरचे कॉलेज रिजॉल्व जाले काम सुरू जातलें. काय ना जे फक्त ट्राफिक स्मूथ फ्लो जावं ह्याच्या पलीकडे कांयच पॅरेज जावंक ना. सगळे पॅरेज रूल आउट जाले. ऑलरेडी आता बेजीक वर्क सुरू जाला. 2 years लागतले कंप्लीट प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाक. जर सामको स्पिडीत काम केलें लोकांनी काय हार्डल क्रिएट केले ना जाल्यार विदिन 2 years वील कंप्लीट द प्रोजेक्ट. देर इज अ 1 man कमिशन जाल्यार तेणी सजेशन्स दिले काही अमेंडमेंट करपाचे. ह्या असेंब्लीन ताचे अमेंडमेंट जातले आणि बाकीचे सगळे केसीस ज्यो आहा पळय त्यो सिंगल कोर्टा कडेन फायल जातलो. ऑलरेडी 400 केसीस जायत आसा. अप्रॉक्सिमेटली 110 केसीस आसा. नो मॅन लँड हाजेर एक्ट जातलो. जे नो मॅन लँड आहा ती गव्हर्मेंटा कडेन येतली. बाकीचे जेचे कोणाचे लँड आसता जेणी एप्लाय केला तेजेर त्या सिंगल कोर्टान ते केसीस सगळे चलतले. सगळे केसीस 110 पैकी कितल्यो म्हाका खबर ना. नो मॅन कितल्यो गव्हर्मेंट कितल्यो बाकीचे बट ते स्क्रुटनायज सुरू आसा आनी तेणी दिल्ल्या सजेशनाचेर अमेंडमेंट आनी न्यू हे जो आहा पळय तो ह्या असेंब्लीत जातलो. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. सोलर फेरी जाग्यारूच आसा. आता रोरो फेरी हाडटले खंय? ही फेरी बांदपाक दिल्या. फुडल्या 6 म्हयन्यांत ही फेरी येतली अशें न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगले. रोरो फेरी बांदपा खातीर मोबिलायझेशन फंड दिल्यात. फुडल्या 6 म्हयन्यांत ही फेरी गोंयकारांच्या सेवेत दाखल जातली. रोरो फेरी चोडण टू हे हाडपाचे आसले ते खंय पावला सर? No, that we have issued mobilizing funds also, and
द कन्स्ट्रक्शन्स हॅज बिगेन. आमी तांकां ऑर्डर दिली, वर्क ऑर्डर दिली. तांकां पयलीं कशें आसा ती मोबिलायझींग फंड्स म्हणून दितात, तेय रिलीज केल्ले आसा सरकारान. आनीक म्हाका दिसता की वी आर एक्सपेक्टिंग इन अनदर 6 months टायम दीस फेरीज वील कम. सोलर फेरी ऑपरेट करपा खातीर निविदा काडटले. निविदेत चड पयशे कोट करप्याक सोलर फेरी चलोवपाक दितले, अशें न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगले. वी आर इनवायटींग टेंडर्स टू ऑपरेट इट. कळ्ळें न्ही? कशें इट इज फॉर नाव रेवेन्यू जनरेशन बिकॉज वी ट्रायड पुटींग इट फॉर पॅसेंजर्स आमी 3 महिने चलयले तेन्ना तातूंत भितर पॅसेंजरय कोण येना. आमी एमटी ट्रिप्स मारून पळयले बिकॉज तातूंत भितर व्हेकल्स वचना, 4 व्हिलर 2 व्हिलर वचपाची येना, ती फक्त पॅसेंजर आसा. सो इट कूड बी बेस्ट यूज फॉर टुरिजम पर्पज. सो वी वील सी दॅट ते मेंटेनन्स सारके वचपाक जाय आनी ते करपा खातीर आमी टेंडर इनवायट करतले आनी ती कोणाक तरी रेवेन्यू जनरेशन बेजिसाचेर दितले. हुएवर इज कोटिंग हायेस्ट रेवेन्यू we will give it to them who will maintain it, he will run for tourism activities and then he will pay. So as a government we cannot do such kind of business because it is not viable because the salaries of all staff and my maintenance here. We have decided this thing to invite a tender. I was not a minister then. When I came, that boat had come, so, solar ferries Munashili. And I don't want to comment on anything since I have taken over as a ministry. I should see, it is my responsibility now how to get the best revenue out of it to put in use. सोलर फेरीच्या वापरावयल्यान सद्याक बोवाळ पडला. हे विशीं तेन्नाचो मंत्री सुदिनाक विचारल्यार तो सांगता सोलर फेरी वापरपाक कळूंक नाशिल्ल्यान तो धवो हत्ती जाला खंय, नाजाल्यार सोलर फेरयेचो जाय तसो वापर करूं येता. पळयात ताचें म्हणणें. हाय टेलिफोन न्हय तो, त्याचेर सांजच्या वेळार पार्टी करपाक आतां ज्यो टुरिजम इंडस्ट्री जे पळय बोटी भाड्याक घेता ते गव्हर्मेंटाचेर बोट घेतात टुरिजम. कोणी येता. इट इज नॉट अ वायट टेलिफोन. कोणी सांगलें वायट टेलिफोन? इट इज हळदोणाच्यान पयलीं हांगा चालू करपाची. ते चालूच करूं ना. एक म्हणजे ताका पयलीं म्हणजे प्रत्येक धक्यार इलेक्ट्रीक कनेक्शन आसपाक जाय, तें सुद्दां ना. कळ्ळें न्ही? वायट टेलिफोन नासता, तकली वायट टेलिफोन जाता. माणसाची जे कोण थंय इंजिनियर आसा तांची तकली वायट टेलिफोन जाता. कळ्ळें न्ही? त्या खातीर अशें गोश्टी यूज फॉर टुरिजम पर्पज. ऑफकोर्स इट कॅन बी. आमचें कितें आशिल्लें दिसाचें हळदोणा टू पणजे आनी तुमचें ओल्ड रिबंदर टू पणजी अशें दवरिल्लें आनी रातच्या वेळार आफ्टर 7 ती फेरीबोट त्याच्या खातीर 70 सीटर फेरीबोट ती कमीची न्ही ती 70 सीटर आसता. सांजची बरी जंगी सारकी म्युजीक हें तें दवरून जेवण सुद्दां थंय दिवं येता. अशें क्रूज शीप जे आसता आनी तशें इंटेन्शन दवरून केन्ना. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. 1 जुलै सावन पणजे शारांत ई बसीस सुरू जातल्यो. स्मार्ट सिटी प्रकल्पा खाला येरादारी व्यवस्थापन नियोजना प्रमाण सध्याच्या खाजगी प्रवासी बशी बदला 1 जुलै सावन पणजे शारांत ई बसीस सुरू जातल्यो. ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी स्वेच्छा याचिकेंतल्यान उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठाक म्हायती दिल्या. ई बसीस सुरू करपाक खंडपीठान मुजत वाड दिवन फुडली सुनावणी 3 जुलयाक जातली. ई बसीस सिटी बसीस म्हणून चलोवपाचो हो एक प्रोजेक्ट आसा. हो स्मार्ट सिटीचो प्रोजेक्ट आसा आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचो इन कॉम्बिनेशन विथ KTCL हो प्रोजेक्ट सुरू जावपाचो आसा. आमी कोर्टाक सांगिल्लें की हो प्रोजेक्ट फाटल्या जानेवारीन सुरू जातलो म्हणून, पण त्या टायमलायन आमी फॉलो करूं शकना म्हणून आमी कोर्टाक एक एप्लिकेशन केलें की आमकां टायम एक्सटेंड करून दी म्हणून. तो आज कोर्टान टायम एक्सटेंड करून 1 जुलै मेरेन टायम दिल्लो आसा. आमी कोर्टाक सांगला की 1 तारखेक ह्यो ई बसीस सुरू जातल्यो पणजे सिटीन आनी जे पोल्युशनाचे इश्यूज आसा पळय ते सादारणशे कमी जावपाचे म्हणून हो प्रोजेक्ट आसा. बसीस बी सगल्यो आमच्यो आयिल्ल्यो आसा आनी कदंबा आनी स्मार्ट सिटी आनी CCP मेळून हो जो प्रोजेक्ट आसा पळय तो ऑपरेट करतले. आनी 3 तारखेक केस दवरल्या कोर्टान की हो कंप्लायन्स कितले मेरेन जाता तें पळोवपाक. त्याच बरोबर बाकीच्यो ज्यो ट्रॅफीक इश्यूज आसा पणजे सिटीच्यो ह्या संबंदान 3 तारखेक कोर्टान हियरींग दवरला.
आमी पयलीं कोर्टाक सांगिल्लें कितें कितें स्टेप्स घेतले म्हणून ते स्टेप्स कितले मेरेन जाल्या कितले जावपाचे आसा कितली कंप्लायन्सीस फुडें करपाची आसा ह्या विशयाचेर हे आर्ग्युमेंट्स 3 तारखेक कोर्टान दवरले. दुसरें म्हणल्यार थंय बसीज ज्यो थांबता वाटेर ज्यो ट्रॅफिकाक इश्यू जाता जावं पेडेस्ट्रियनाक इश्यू जाता तेज्या संदर्भांत कितें आसा? त्या संदर्भांतूय कोर्टान आज अशें म्हणलें की खास करून हे कॅसिनो एरियाज आसा आनी दिवजा सर्कली मेरेन थंय लोक आनी पॅसेंजर्स खंयच्या खंय क्रॉस करता ताजेर कितें कंट्रोल करपाक ताजेर कितें सोल्युशन काडपाक कोर्टान सांगिल्लें कितें ट्रॅफीक पुलिसान कितें करूं शकता ह्या विशयाचेर म्हायती आपल्याक दिवपाचें म्हणून. आज ट्रॅफीक SP कडेन आज म्हजें डिस्कशन जालें तातूंत ताणें सांगलां की कितें कितें स्टेप्स घेतलो तो आनी इम्प्लिमेंटूय करतलो. क्रॉसींग जें कितें कितें आसा पळय तें स्ट्रीमलायन करून थोडे झेब्रा क्रॉसींग करून थंय क्रॉसींग प्रोवायड करून आनी सगळे कडेन क्रॉसींग करपाक दिवपाचें ना ह्या विशयाचे थोडे स्टेप्स घेवपाचे आसा. त्याच बरोबर थोडे कडेन जे ओपन क्रॉसींग जाता म्हणजे बॅरिकेड्स ना डिवायडर्स ना थंय सुद्दां ते CCPक लेटर बरयतले की थंय त्या जागेचेर सुद्दां डिवायडर्स घालून जावं फेन्सींग करून हें जें क्रॉसींग ओवर जें आसा पळय तें रेगुलेट करपाचें थोडे प्लॅन ताच्या मनान आसा तो ते इम्प्लिमेंट करतलो अशें म्हणून आमी कोर्टाक सांगपाचें आसा. आता एक धक्कोदायक घडणूक. काणकोणा आगोंद वाठारांतल्या 2 शेकांक मंगळारा रातीं अचकीत उजो लागलो. ह्या उज्यांत वेल्डिंगाचें काम करपी एका कामगाराक मरण आयलें. थळाव्या लोकांनी वेळार उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्ल्यान व्हडलो अनर्थ टळ्ळो. फुडलो तपास सुरू. मंगळारा मध्यानराती काणकोण आगोंदा वाठारांतल्या 2 शेकांक अचकीत उजो लागलो. उज्याक लागून शेकांत आशिल्ल्या सुमार 4 ते 5 सिलिंडराचो स्फोट जाल्ल्यान उज्यान आनीक पेट घेतलो. वेल्डिंगाचे काम करपी कांय कामगार शेकाच्या कुशीकूच न्हिदिल्ले. उजो लागलो ते पळोवन कांय कामगार उठले पूण एकलो उज्यान लासलो. ताका जाग्यारूच मरण आयलें. थळाव्या लोकांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्ल्यान व्हडलो अनर्थ टळ्ळो. उजो पालोवपी दळान रोखडीच घडणूक थळार धांव मारून हो उजो नियंत्रणान हाडलो. एका सुमार म्हाका सारको एका सुमार फोन येयलो मागीर हडसा फाटल्यान बरें मागीर ते आद्या घर गेले तिणें कॉल केलो म्हाका एका सुमार कॉल तो म्हणून लागलो उजो लागलो म्हणटा हांवें मागीर धांवडिले ऑलमोस्ट मरे सगळे बंद जाले आसले म्हळ्यार असलो उजो लागलो आसलो की फक्त एक 2 तरी ब्लास्ट जाले आमच्या मुखार 2 ब्लास्ट जाल्ले सिलिंडर भितर सिलिंडर आले दीस म्हाका सो 2 सिलिंडर ब्लास्ट जाले आमच्या मुखार जाले सारकें ते ब्लास्टाचेर मरे सगळे हें जालो आनी पावस भरपूर जोडटालो पूण वाऱ्याचेर मरे कांयच कंट्रोल जावंक जालें ना आनी ते पावस आसल्याच्यान एक्चुली ते उजो कमी जावपाक जाय आसलो पूण वारो जसो आसलो न्हू कित्याक बिचार न्हू वादळ चालू आसा आनी वाऱ्याचेर मरे आनी ते ब्लास्टाचेर मरे आनी ते हट्स सामकी प्लायवुडाची ऑलमोस्ट लोकांची सगळी प्लायवुडा हट्सां ती सगळी मागीर ती हें जायन गेलाय बंद जायन गेलाय ऑलमोस्ट कांय ना ते रेस्टॉरंट हट्सां 2 प्रॉपर्टी मार लागलो तो दोन ओनर एक रामलिंग चालवानी म्हणून आनी दुसरो मनोज पागी दोन चलोवपाक घेतली काय ओनरशीप चलोवपाक तेमी घेतली फायर ब्रिगेडीन सगळ्यांच्याक बेस्ट हेल्प म्हणून ते फायर ब्रिगेडी जाला कित्याक आनीक 5 मिनटां फायर ब्रिगेडवर लेट जाता जावं ऑलमोस्ट आनीक 2-3 शेक वयता आसली आनीक घरांत तर एक फावटी नळ्यां तर एक फावटी उजो घेयल्लो तेकोन घरा सामकी टच घरांनी कॉन्टॅक्ट कशें करपाक मेळटा फायर ब्रिगेड आमचे पयलीं कॉन्टॅक्ट जाल्लें कित्याक हांव जेन्ना ट्राय करतालो म्हाका कॉल येयले तेन्ना हांव ट्राय करता ऑलमोस्ट बिजी आसले 100 नंबराचेर गेल्ले 100 नंबराचेर ट्राय करतालो आनी बिजी येताले कित्याक म्हाका दिसता तो टायम असलो आसलो की सगळो लोक फायर ब्रिगेडी कॉन्टॅक्टान आसलो 4 फायर ब्रिगेड येयल्ले एक आमची काणकोणची मागीर कुंकळसान येयली मागीर सावड्डेसान येयली म्हाका मडगांवसान व्हडलेली 12,500 लिटराची आनी जे पयलींचे पळय 3 येयले आसले न्हू तेमी 2-3 रावंड मारलाय म्हळ्यार इतलो कंट्रोल हें जाल्लो आनी बाकी आमगे बारके मोटर बिटर उदक बिदक सगळे भाल्ले बिल्ले लोक हेल्प लोकांक बी भरपूर हेल्प म्हळ्यार ऑलमोस्ट कंट्रोल केलो मागीर हळू ते ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 5 वरां सुमार एक हें चल्लें आमगेलें एका सुमार सारकी फायर ब्रिगेड पावल्ली सो ते सकाळी म्हणल्यार सकाळी ते 7-8 म्हळ्यार हिंगा आसाय ऑलमोस्ट सगळे हिंगा आसाय आगोंद काणकोण हांगा एक मोठो इन्सिडेंट घडलो 2 शेकां आशिल्लीं शेकांक राती 1:30 उजो घेतलो उज्याचो नेट इतलो आशिल्लो की उजो पावसा सुद्दां आयकनासतना उजो वाऱ्याचेर पावसान दुसऱ्या शेकां भितर गेलो आनीक शेकां जरी हंगामी सिजन पण शेकां जरी बंद आशिल्ली तरी तेंची वेल्डिंगाचें आनी कार्पेंट्रीचें काम चलतालें तेका लागून लेबर्स आशिल्ले ते हांगा न्हिदलेले आशिल्ले ते उजो पळोवन धांवले पूण एक जो लेबर आसा तो भितर सापडलो त्या उज्या भितर सापडलो हांगा तेकोनच कांय घरां आसात आमी पळोवपाक शकता अशीं तेकोन घरां आसात हो उजो इतलो घरांक पेटना आनी मोठो अनर्थ जावपाचो टळो
जे काणकोणची फायर ब्रिगेडी सगळ्यात आनी 4 फायर ब्रिगेडी हांगा येयल्यो टोटल 6 बंब हांगा यूज जाले तरी उजो आटोक्यांत येवना. काणकोण पुलीस फुडलो तपास करता. गोमंतक टीव्ही खातीर काणकोणच्यान भवेश बोरकार. परवरी आशिल्ल्या मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठाच्या इमारतीक पयलेच पावसान गळटी लागली. शोपराक गळटी लागप, एसी फॉल सिलिंग कोसळप, अंडरग्राउंड पार्किंगात उदक भरप ह्या संदर्भात अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल ॲडव्होकेट प्रवीण फळदेसाय हांणी GSIDCच्या व्यवस्थापकीय संचालकाक पत्र बरोवन लक्ष घालपाची मागणी केल्या. म्हाका खबर ना म्हज्या लेटरा खातीर हांगा इश्यू सुरू जाल्या काय ना तें म्हाका खबर ना, पूण बऱ्याचशा मोठ्या प्रमाणाचेर हायकोर्टान काम सद्या चालू आसा. 2nd फ्लोराचेर काम चालू आशिल्लें, मात 1st फ्लोराचेर काम चालू आसा. हांगा तुमकां पयल्यार दिसतलें ग्रावंड फ्लोराचेर काम चालू आसा. बट येस, हांवें केल्लें लेटर एक सरकारान ताजेर पळोवचें म्हणून कशें आसा तें, कित्याक इश्यू खूब आसा. सकयल पार्किंगान उदक पडटा, 1st फ्लोराचेर उदक गळटालें, खूब इश्यू आसा आनी त्या लेटरान आमी स्पेसिफाय केल्लें आसा. पूण काम आतां केलां. आय डोंट नो वेदर इट वॉज डन अंडर वॉरंटी काय खबर ना, बट काम तरी चलता तें दिसता. इश्यू जे आसा ते इनॉग्रेशनाच्या वेळेस दिसा सावन स्टार्ट जाले अशें मी आयकलें. अशें हांवें त्या लेटरान बरयलां, कित्याक रायट फ्रॉम द डे 1 हांगा सारकें ना अशें म्हाका तरी दिसता. सो आय हॅड रेज्ड माय ग्रिवियन्स टू देम की अशें अशें चल्लां, मातशें तातूंत पळोवचें म्हणून. सरकार पळयता अशें दिसता. आय डोंट नो, तें चालू आसा काम आनी दे वील टेक एक्शन. मे बी प्रॉबेबली घेवपा जाय ताणें एक्शन, कित्याक वॉट इज रॉंग तें सारकें जावं ना जाल्यार काही दिसां भितरूच गळती सुरू जाली. मागीर पयल्या पावसानूच जर गळपा लागले नव्या बिल्डिंगांनी, दीस इज आयकॉनीक प्रोजेक्ट फॉर स्टेट. हायकोर्ट हांगा आसा, हातूनच जर क्वॉलिटी ना जाल्यार मागीर अदर प्रोजेक्ट्स यू जस्ट इमॅजीन न्ही कशें आसतलें तें. सो यू कॅन से सबस्टँडर्ड वर्का खातीर जाला म्हणून, कित्याक अदरवायज पयल्या पावसान गळती खंयच्याच बिल्डिंगेन सुरू जायना. लंच टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for मटर पनीर, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना, मजा आ गया.